मोगाच्या आसरे वीक्षकांक जेजू क्रिस्त नांवान हांव स्वागत मागता। हे संतोषाची बरी खबर, ह्या व्हडा संतोषाची बरी खबर आमी पळोवन आसा मोगाच्यान। जेजू क्रिस्ता विशयान आमी पळयत आसा, जेजूच्या जल्मा विशयांत, ताच्या मरणा विशयांत आनी ताच्या पुनर्जीवनपणा विशयांत आनी ताच्या येण्या विशयांत आमी आज पळोवन आसा। मोगाच्यान फाटल्या एपिसोडांत सबार सांगते आमी पळयले, कित्याक म्हळ्यार हें सत जावन आसा। देवाचें उतर आमी पळोवंक गेल्यार, आमी पवित्र पुस्तक वाचूंक गेल्यार हर एक सत देवाच्या उतरांत आटोपून आसा। ते सतान आमी जिवचे आनी सता परम जिवच्या खातीर ह्या आमी ताजें सल जे म्हणल्या खातीर हे आमी आसरे टीव्ही आमी तुमकां सांगते आसा। त्या देखून तुमी आयका, तुमी मात्र आयकुचें न्हय, हेरांक कितें ह्या विशयांत सांगा। आनी तांणी ह्या उतार, ह्या देवाचे उतार ह्या आसरे टीव्हीन येवन पळोवन तांणी सतत तांणी बाचाव जाय, तांणी ससना जीव जोडचे म्हण आमची आशा जावन आसा। आमची आशा मात न्हय, ती सोम्याची आशा जावन आसा। त्या देखून आज परत आमी तुमच्या मदें आयला, परत आमी तुमकां ह्या आसरे टीव्हींत संतोषी बरी खबर आमी तुमचें स्वागत मागता। तशेंच आमच्या मदें असल्या पास्ट आयवान मोंतेरो मंगळूरांत सेवा करता आसात, तांकां हांव आसरे टीव्ही तर्फान आमच्या वीक्षक तर्फान स्वागत मागता। पास्ट आमी फाटल्या दिसांनी पळयलें जेजूचें संवसाराचें जल्म, मरण आनी पुनर्जीवनपण, आनी आतां पळोवन ते आसा येण्या विशयान, जेजूच्या येण्या विशयांत आमी पळय सविस्तार पळयत आसा। कित्याक म्हळ्यार ताणें येता म्हूण सांगलां मात्र न्ही, आतां तूं येवंक तयार आसा। आमी जायते कडेन पळयलें, पासून तुमी सांगलें कितले 218 टायम्स, हय 18 टायम जेजू येता म्हूण सांगचें देवाचें उतर आमी पळयता। आनी हें सच जावन आसा, कित्याक पवित्र पुस्तकाक बरोवन गेलें हें एक सच जावन, कित्याक म्हळ्यार पवित्र पुस्तक म्हळ्यार पवित्र तो खंयचे फटकीरपण तातूंत ना। आनी येदोळ कित्याक बरोवन गेलें, येदोळ घडोवन आयलां आनी थोडी संगती घडोवंक आसा ते मुखार जातलेच। कित्याक म्हळ्यार येदोळचे संगती घडल्यात, कितें देवाच्या उतरान बरयलां। आतां जेजूच्या संवसाराच्या येण्या विशयान ती प्रवाद्यान आदी मागा बरोवन गेल्लें। कित्याक म्हळ्यार ताणें बरोवन गेल्ल्या परम जेजू संवसाराक आयला, मनशाच्या सोडवणे खातीर आयला। मनशा खातीर तो जे ताणें कश्ट आसल्या तो मरण पावला, तो जिवन जालें, सगळ्यांत दाखलो आमच्या कडेन आमकां पवित्र पुस्तक आमकां मेळटा। आतां पुनर्जीवना विशयान ती आमी देवाच्या उतरान आमकां दाखलो खंडीत आसा, कित्याक आमी ना जाल्यार आमी त्या विशयान उलोवंक जायना न्ही। त्या देखून पासून आमी पळयलें, गेल्ल्या हप्त्यान आमी पळयलें कित्याक आमी जेजूच्या पुनर्जीवनपणा विशयान कित्याक आमी दाखले, आमकां थोडे कडेन दाखले ताणें दिल्यात। आमी पळयता माथेवाच्या 26-25 वळींत आमी पळयते आसा। 26 थोडी उतरां आमी पळयल्यांत। त्या देखून थोडे गुर्ता विशयान आमी पास तुमी इल्लेशें विवरण दितात जेजूच्या येण्याच्या गुर्ता विशयान। लास्टच्या एपिसोडांत आमी जेजूच्या येण्याचे थोडे गुर्त शीस गुटाण वचून जेजू कडेन विचारतात, तूं तुज्या येण्याचे आनी संवसाराच्या अंत ह्या विशयांत आमकां गुर्त सांग म्हणटा आसतना जेजून थोडे साबार गुर्त सांगले। आतां फस्ट आमी लास्ट एपिसोडान आमी फाटल्या हप्त्यान आमी पळयलो मॅथ्यू चॅप्टर 24 आनी 32 वोल्ड म्हणटा थंय अंजुराच्या रुखाच्या विशयान तुमी शिका म्हणून जेजून सांगला। आतां अंजुराचो रूख कितें म्हणून सांगल्यार इस्रायल पर्जा आमी पळयता शिराप आयलो इस्रायल पर्जेचेर। कित्याक म्हळ्यार तांणी जेजू क्रिस्ताक कुरसायले, तांणी मागून गेले। जेजूक कुरसायतना तांणी सांगलें आमच्या भुरग्यांचेर येवन आमचेर आनी आमच्या भुरग्यांचेर येवन म्हणून आमी पळयता AD 17 त्या टायमार सगळें इस्रायल काळ जालें म्हणून सांगल्यार स्प्लिट जालें सगळ्या संवसाराचेर। तांणी स्प्लिट जावन खंय म्हणून तांणी गुलाम जावन तांणी सगळ्या संवसारांत गुलाम जावन तांणी आसता आमी पळय। हिटलरान कितल्या यहुद्यांक आमी पळयलें नाश केलें, मारून गेले आमी पळयता। कित्याक म्हळ्यार तांकां देवाची शिक्षा आयली 7 टायम देवाची शिक्षा तांकां, ती 7 टायम देवाची शिक्षा तांणी अनुभव करूंक आसा। आतां हें झूज आमी पळयता इस्रायलाच्या विशयान जावन झूज जाल्यार देवाची शिक्षा तांणी ती शिक्षान दत्त त्या एका हिंसेंत पर्सिक्युशनान दत्त तांणी सोम्याक वळखजे म्हूण सांगून तो देवाची ती शिक्षा तांणी मागून खान गेली शिक्षा ती शिराप मागून खान गेली शिक्षा तांचेर। कित्याक म्हळ्यार देवान दिल्ली न्ही, देव मोग करता तांकां, देव इस्रायल पर्जा सांगत आसा तरी देवान तांकां सोडूना तांकां। आतां इस्रायल पर्जा विशयान आमी पयलें पळोवचें तर जाल्यार इस्रायल आतां 1948 मे 14 एक रिस्थापन जालें। हें रिस्थापन जाल्ली इस्रायलाची ल्हानशी चरित्र पळोवचें कशें म्हणून सांगल्यार जर्मनी आनी ब्रिटन वॉर जाल्ल्या टायमार जर्मनाक आनी ब्रिटनाक वॉर जाल्ल्या टायमार ब्रिटना कडेन जायत तितल्यो सवलत्यो नासल्यो, तांचे कडेन जाय जाल्ले वेपन्स नासल्या वेळार डॉक्टर वैसमन म्हणल्यार कितें केलें, यहुदी एकलो डॉक्टर वैसमन ताणें कितें म्हळ्यार देवान ताका विशेश विजडम दिला। यहुदींक आतां आमी पळोवचें जाल्यार देवाचें एक बेसांव आसा, तांचेर देवाचो हात आसा, विशेश जाणवाय। आज आमी संवसारांत 190% सायंटिस्ट आसा तर जाल्यार
यहूदी इस्रायल सगळे टेलिफोन तावन धरले सगळे खंयचे तर जाल्यार आज मेडिसीन फायंड आउट केले तर जाल्यार ती क्रेडीट कोणाक वचोची म्हणून सांगल्यार इस्रायल तांकां तशें आसतना डॉक्टर वायसमन ताणें कितें केलें म्हळ्यार ब्रिटनाक सेकंड वर्ल्ड वॉर टायमार ताणें कुमो केले थोडे बॉम्ब आनी परत तांकां आसा पळय जाय जाल्ले अशे वेपनाचे कुमो केल्ल्या वरवीं ब्रिटनाक जीक मेळ्ळी जर्मनीच्या एगेन्स्ट तांकां जीक मेळ्ळ्या वरें ह्या एका हेल्पा खातीर ह्या फेवरा खातीर ब्रिटन ताणें कितें केलें म्हूण सांगल्यार एक ओपंद करून इस्रायलाक ते एक तांचेच म्हणलें स्वास्थ्य तांचोच म्हणलो तांकां एक राष्ट्र जाय म्हणून 1948 मे 14 इस्रायलाक बरगुरियन फर्स्ट प्रायम मिनिस्टर ते इस्रायलाचो प्रायम मिनिस्टर बरगुरियन म्हणल्यार प्रायम मिनिस्टर मुखार इस्रायलाक राष्ट्र स्थापन जालें आतां राष्ट्र स्थापन जाल्या उपरांत हांगासर आमी पळयता फर्स्ट सायन हे जेजूचे फर्स्ट सायन कित्याक म्हूण सांगल्यार जेजून सांगलें हांवें तुमकां शाश्वत सांडूना स्वार्था लोकांक परगट जाल्या उपरांत तुमकां फाटी हाडटलो सोन तुमकां शिक्षा दिवन फाटी ह्या जाग्याक ह्या गांवांक तुमकां फाटी हाडटलो म्हणून थंयसर आमी पळयतना एक डेजर्ट मरुभुमी बरें आहलें इस्रायल ताजे परस सुमार जाणांनी परत तें परत रूल परत केलें पळयता इस्लाम कंट्री तांणी रूल केलें सुमार जाणांनी रूल केलें रूल करून ती एक भुमी एक बंजर भुमी म्हणटात डेजर्ट कांय फळ दिनातली एक भुमी बरी आली पूण इस्रायल तांणी 1948 नंतर तांणी रिएस्टॅब्लिश जाल्या उपरांत ती भुमी फळादीक जावन तांणी केलें तांणी एक बरें तोट बरी केलें तांणी मस्त इम्प्रुवमेंट केलें आनी इस्रायल पळय देवाच्या कृपेन देवाचो हात तांचेर आयले बरें इस्रायल ब्लेस जालें इस्रायल आशिर्वाद जाले प्रॉस्पर जाले इस्रायलांत जाय तितले कितें म्हणल्यार तांणी वयर बलिश्ट कंट्री जावन वयर येयल्या पूण 1948 केदाळा 14 इस्रायल रिएस्टॅब्लिश जालें की वेरी नेक्स्ट डे ब्रिटनान तांकां सोन दिलें तांकां उपकार केल्याक तांकां एक राष्ट्र दिवन तांकां सोन सोडलें पूण तांचे कडेन वेपन ना कांय ना खंयची सवलत नात सरावंड आल्ले आमी पळयता 5 बलिश्ट राष्ट्रां टर्की इजिप्त लेबनॉन आमी पळयता सिरिया सुडान ह्यो 5 कंट्री ಒಟ್ಟು जावन झुजाक आयल्यो इस्रायल जाल्ले मात्र वेरी नेक्स्ट डे 1948 मे 14 इस्रायल स्थापन जाला आनी हांगासर आमी पळयता 15 मे 15 झगडे स्टार्ट जाले पूण कशें साध्य आमी आलोचन करया हे सायन हांव गुर्त कित्याक सांगता म्हळ्यार जेजून सांगलां आंजोरसो रोको न्ही पालवसो आनी फळ दिता तुमी आलोचन करा येणे लग्गी आसा म्हणून तुमी आलोचन करा म्हणून आमकां एक गुर्त दिला एक जागृत दिला जगून आमकां दिला देखून वो फर्स्ट गुर्त आमी कित्याक हांव हे प्रेसकन सांगता की म्हणून सांगल्यार आज इस्रायल री व्हडले बलिश्ट राष्ट्र जावन आमी पळयता संवसारांत एक बलिश्ट राष्ट्र जावन उदेला आतां हांगासर आमी पळोवन जें जाल्यार 1 वर्स गेलें तें झुजू 1948 न्हू 1 वर्स गेलें मागीर कशें एक एक काल जालें म्हळ्यार कॉम्प्रोमायज जावन ओपन जालें ताज्या उपरांत आमी पळयता तें 1 वर्स जाल्या उपरांत 49 सिनाय मावंटेनान परतून झूज स्टार्ट जालें सिनाय मावंटेनांत सिनाय दोंगरार परतून झूज स्टार्ट जाता आसतना थंयसर देवा स्वता आमी पळयता इस्रायल कडेन वेपन ना इस्रायल ते व्हडले पॉप्युलेशन ना तांचे वटूक तांचे पॉप्युलेशन ना पूण हांगासर भोंवून तरी 5 कंट्री पळया तुमी ह्या 5 कंट्री ऑलरेडी आल्ली कंट्री ह्यो 5 कंट्री परतून ह्या झुजाक वता आसतना इस्रायलाचे सांगाता देव आसून तांकां देवान कितें केलें म्हळ्यार तांकां जय दिलें थंयसर तांणी गाजा तांणी कॅप्चर केलें तांचे शिप्पो बरो वचूंक तांणी अडकळ केल्यो कोणाच्यो हांच्यो शिप्पां बरो वचनातले बरे बरो मस्त अडकळ केले त्या झुजान ती काल जाल्यार बरो कॉम्प्रोमायज जालें ताज्या उपरांत आमी क्लिपर वॉर म्हणून आमी पळयता 1967 इल्लें चरित्र म्हणटा जस्ट 1967 100 दिसाचें वार देवाचे कृपेन हांव थंय इस्रायलांत आमी प्रीच केलें 2 शर्मा आमी प्रीच केलें आनी थंयसर ह्या हिस्ट्री प्लेसाक आमकां वचूंक आहलें ते 6 डेजाचें वार जाल्लें प्लेस आमी पळयलें भोंवतणी एक बाउंड्रीज घालून दवरल्यात आनी थंयसर उलपालें आतां तें हें आसा धकलो आसा कशें आतां रान उलपतना तें ताजें ब्लॅक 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 हें आसता पळय तशें सगळें उलपून हें जाल्लें आमलें थंयसर आसा तांणी ती बाउंड्री घालून दवरल्यात
आनी थंयसर आमी पळयता 13 कंट्री ओट्टू सांगाता मेळून 1967 इस्रायलाचे एगेन्स्ट झुजाक आयलात तेन्ना इस्रायल आसले 2 प्लेनां मात्र आनी एका प्लेनाक 1 इंजीन मात्र आहलें आनी तांची आर्मी आहली 20,000 आनी एगेन्स्ट 13 कंट्री खंयचे आसात आज आमी पळयता सौदी इराक इरान टर्की सिरिया इजिप्ट लेबनॉन याने 40,000 टर्कीची मिलिटरी त्याने सौदी अरेबियाची 20,000 सिनाय दोंगर भोंवतणी आमी पळयता सिरियाची इतल्यो मिलिटरी 1,20,000 मिलिटरी आमचेडे वेपन ना पूण 6 दिसाच्या वारांत आज जाल्यार एक थंयसर एक विजमीत एक आसरे कितें घडलां म्हळ्यार कोणे फस्ट बॉम्ब घाल्लो कोणे कालें केलां म्हणून गोतूना 40,000 वेपन $40,000 वेपन्स आमी भोंवतणी 13 कंट्रीच्यो नाश जाल्यात आनी इस्रायल सगळें कालें केलें म्हणून सांगल्यार कॅप्चर केलें गाजा तावन धरलें पुरा सिनाय माउंट तावन धरलें पुरा सगळें तांणी कितें केलें म्हणून सांगल्यार तांणी कायरो तांणी कॅप्चर केलें तांणी इजिप्टाचे कायरो तांणी सगळें कॅप्चर केलें आतां तर जाल्यार आमी पळयता इतलें जावन आजीक आयच्या 21st सेंच्युरीन आमी पळयता न्हू आतां फाटल्या दिसांनी कितले झुजू आतां जावन आसा तरी की आज इस्रायल इतले बलिश्ट आसा गी इस्रायल इतले बलिश्ट आसा गी इतलो तांचे कडेन टॅक्नॉलॉजी आसा गी आज खंयचे संवसाराचे बलिश्ट कंट्री तर जाल्यार इस्रायलाच्या एगेन्स्ट वचूंक पाठीमुखार पळयतात आलोचना करतात कितल्यो कंट्री आसा तर जाल्यार कित्याक म्हळ्यार बलिश्ट आनी सगळ्या मॅपान आमचे एक मिडल अंतून आसची एक कंट्री तर जाल्यार इस्रायल बलिश्ट जावन इतल्यो भोंवतणी कंट्री आसा तर जाल्यार कित्याक म्हणटा की म्हळ्यार इस्रायल देवान विंचून काडली पर्जा अब्रामाक देवान आपयलें न्ही गे अब्राम युफ्रेटीस न्हंयच्या तिशिल्या तडींत बोंब्यांबूजो करनालो न्ही विग्रहाराधने करनालो एक अन्य देवांक आराधना करनाल्या अब्रामाक देवान आपोवन ताका ताजे तावन एक संतती देवान उत्पन्न केली आनी ती संत जावन आसा इस्रायल आनी त्या इस्रायल पर्जाक देवाचे प्रॉमिस आसा तांकां देवान आराधना करचें देवाचे प्रेझन्स आनी देवाचे मनुश्याचे हक्क ते पूर देवान तांकां दिला पाव केला लेवी कुला जावन तांकां तांणी देवाक आराधना करचें बघ ताजो अर्थ आमी आतां बैली म्हणे आमी अन्य जाल्यार आमकां जो स्वार्थ मेळ्ळा आज आमी जेजू क्रिस्ता मारिपात आमी आत्मीक इस्रायल जावन खंडीत अब्रामाच्या प्रॉमिसाचे आमी आतां आमी भितर आसा अब्रामाच्या प्रॉमिसाचे आमी आतां भितर तर आज पास्टर आमी पळोवन जाल्यार इस्रायलाक इतलें वॉर जावन आसा इतलो संवसार तांकां एगेन्स्ट आसा चायना एगेन्स्ट आसा रशिया एगेन्स्ट आसा हे दोडले बलवंत कंट्री तांकां एगेन्स्ट आसा तर जाल्यार तर तांच्या सांगाता कोण आसा म्हणलें सवाल पवित्र पुस्तकाचे 7 प्रमाणे हें देवाचे उतर 7 ह्या पवित्र पुस्तकाच्या प्रॉमिसा प्रकार 7 प्रकार तांचे सांगाता देवस काम करना आसा देव जुस्ता पक्षान देखून देवान तांगलें झूज मुजे तुमी वगेत रावन पळया आमी खंयची विस्मिता तुमी पळयता न्हू सरगार सो देव आसा न्ही गे त्या दीस आमी पळयता शेद्राक मेशाक अबेदnego म्हणलें ते एक जण तरणाटे न्ही गे त्या देवाक आराधना केल्या तांणी त्या देवाक तांणी महिमा दिली नेबुकदनेझराच्या ताणें दवरल्या त्या आयडलाक तांणी सरपडनात आमचो देव आमकां ह्या उज्यातावन आमकां भायर हाडटलो राखतलो तरी की एकच वेळाचेर बावर्त म्हणा तो एकच वेळाचेर देव आमकां राखना तर जाल्यार आमी तुज्या मात्र त्या मुर्त्यांक आमी आडपणो कित्याक म्हळ्यार आमचो देव तूं जिवंत देव आमचो देव तूं खरो देव आमचो देव तूं जिवन जाल्लो देव त्या देवाक मात्र आमी आराधना करतना इतलो बावर्त त्या देवाचेर दवरल्या ह्या त्या तरणाट्यांक त्या उज्यातावन भायर हाडच्या खातीर देव तेंतावन सर्गींतावन देव देवून आयलो तांच्या मदें उज्या मदें नेबुकदनेझर पळयता हाल्यार आमी तेगांक म्हणून बांदून घाल्लें उज्या भितर सवतो तांच्या थंय भोंवतेत आसा म्हूण सोनो सवत्या मनशाक आमी पळयता म्हूण सोनो तर आज सर्ग आनी संवसार देव इस्रायलाच्या मोद्या आसा इस्रायलाच्या मोद्या आसून तांकां जानवाय दिता आनी तांणी मेजॉरिटी नान तांणी नंबर काउंटींग केल्यार इतलो तुमी चिंता इतले कंट्रीज आसात ल्हानसो कंट्री पॉप्युलेशन कितलें आसा आमचे कर्नाटक तितले व्हड आसा एक कर्नाटका धरयत पॉप्युलेशन आसा तितले ल्हान कंट्री पूण तांचे देशाच्यो सवलत्यो तांचे देशाचे काय टॅक्नॉलॉजी आसा कितले एनिमी तांणी कितले रॉकेट मारतात तांणी तितले तांणी फाटी घालना आसा ते फाटी जावन आसा तले टॅक्नॉलॉजी तांचे ते आसा तर जाल्यार हांगासर आमी पळयता देवाची विस्मीत आमी पळयता देवा सात आमी पळयता देवाची महिमा पळयता देखून आज तर आमी जावचे इस्रायल असो गांव इस्रायल देश आमी पळोवचे तर जाल्यार त्या देशांत थंय जावचे घडिता
त्या देशाचे वयर जावची आमची दिश्ट इस्रायल ते आसा आनी इस्रायलाचे देशाचे पळयतना आमी ही झुजां पळयत आसतना फर्स्ट नंबर 1 सैन्यत जेजूचे येण्याच्या अखेरच्या दिसान आमी आसा कित्याक इस्रायल रिएस्टॅब्लिश जालें जाती आसा लोक येते आसा परतून लोक येतेत आसा लोक येतेत आसा तशेंच आमी पळयता आनी जेजू क्रिस्त हांवें सांगलें ओपन जावन जेजू क्रिस्त बहिरंग बारोडा म्हणून सोडून जेजू क्रिस्त येवचे बहिरंग बारोडा जेरुजालेमाक येता जेरुजालेमाक येवन जेजू क्रिस्तान जेरुजालेमांत त्या गर्भगुडींत जेजून किंग जावन बसूंक आसा त्या सिंहासनार ताणें बसूंक आसा आनी इस्रायल प्रजांनी ताका धूप घालूंक आसा ताका आराधना करूंक आसा कित्याक पवित्र पुस्तकांत हर एक दिमी ताज्या नांवाक सर्पजी सर आतां आमी थंयसर आमी पळयतना जेरुजालेमांत तें आतां टेंपल ना आतां 3 टेंपल आमी पळयता न्हय सोलोमनाचें पयलें टेंपल ताज्या उपरांत आमी पळयता जेरुबाबेल नेहम्या आनी एजरा तावन सेकंड टेंपल जालें हेरोदान बांदलें तें हेरोदाचें टेंपल तें ताज्या उपरांत दिसतलें हेरोदाच्या टेंपला वेळार जेजून थंय वेपार जावन आसलें न्ही जेजू क्रिस्तान पळयतना ते बरोबर वेपाराचें एम्परर जावन पत्राचेर फातर रावन आसा आतां हें टेंपल आतां आमी पळयता बंचे दीस लागीं आसात जेजुएनाचे तितले टेक्नॉलॉजी तांचे कडेन आसा थंयसर आमी 2 मॉस्क आमी पळयता न्ही ऑल अक्सा म्हणून डूम ऑफ द रॉक ते 2 थंयसर आतां ते मसिदी आसात मॉस्क आसात आतां तो प्लेस जेरुजालेम टेंपल म्हणसो प्लेस थंय आतां पुरो तांचें सर्वे जालां नक्षे तयार जालां तांचे कडेन जाय जाल्यार टॅक्नॉलॉजी आसा बांदूंक तर हें आतां टेंपल बांदचें सेकंड सायन जाल्यार जेजू क्रिस्त बेगी येता मेस्साया जेजू क्रिस्त येता तर जाल्यार त्या जेरुजालेमांत ताणें वचून सिंहासनाचेर बसून ताणें आराधन स्वीकार करूंक आसा बांदीचेच पडटा मेस्सायाची ताणें आराधन करचें ताणें धूम घालचें ताणें देवाक आराधन करचें आनी थंयसर अनेक संगती कितें गे म्हणून सांगल्यार सेकंड टेंपल बिल्ड जावंक आसा टेंपला खातीर पुरो सर्वे जाला जागो सर्वे जाला पुरो जाला आमी त्या टायमार गेल्ल्या वेळार सकड यहुदी वचून ते वचून काले वणटीचेर काल एक वॉल मात्र आसा थंय वणटीचेर वचून मागणें करतात ताणें कितें मागणें करतात मेस्साया ये आमकां राख आमकां सांबाळ म्हणून सोडून तांणी यहुद्यांनी मागणें करतात पूण मेस्साया फस्ट पुढच्या संडे आमी पाम संडे म्हणून आमी सेलिब्रेट करतात संवसार रितीर संप्रदाय प्रकारे सेलिब्रेट करतात पूण 3rd सेंच्युरींत हें आरंभ जालें कितें म्हळ्यार जेजू आमी पळयता कत्त्याचेर बसून जेरुजालेमाक जेजू गेल्लो आमी पळयता ती एक व्हडलें एक प्रोसेशनार जेरुजालेम गेलो आनी जेरुजालेमाक जेजू प्रवेश करता आसतना त्या ईस्ट गेटींत हांव जेजू भितर गेलो ईस्ट गेट गोल्डन गेट ताका म्हणटा मर्सी गेटी म्हणटा तातूंत तो भितर गेलो आतां ते टेंपल डिस्ट्रॉय जालें आतां ते टेंपल डिस्ट्रॉय जाल्ल्या वर आमी पळयता ती गेट अजून बंद आसा 15th सेंच्युरींत आमी पळयता सुलैमान म्हणलो एम्पायरन ताणें काल गेला म्हणून सांगला ताका सील घालून दवरला ताका त्या गेटीक आतां आमी पळयता ती गेट बंद आसा सील गेल्या ती गेट कित्याक म्हणून सांगल्यार एजिकल प्रवादन ग्रंथांत आमी पळोवचें जाल्यार 44 चॅप्टरान आमी पळोवचें तर जाल्यार थंयसर म्हणटा तुजो राय सोरसभर देव त्या गेटींत हांव जेरुजालेमाक प्रवेश केलो न्ही गे देखून परत्यान तो येता तेच गेटींत हांव तो भितर येता कितलें सारकें देवाचें उतराचें आमकां ताळ मेळटा प्रवादन कितलें फुलफील आसा पळय ती गेट बंद आसा ती गेट केन्ना उक्ती जाता मेस्साया येता आसतना जाता ती ईस्ट गेट आसा न्ही गोल्डन गेट मर्सी गेट त्या गेटींत हांवूच तूं जेजू क्रिस्त कसो एंटर जालो गे तसो तो परत्यान त्या गेटींत हांव ताणें भितर सरून जेरुजालेमाच्या पवित्र स्थानार सिंहासनाचेर ताणें बसूंक आसा ही सायन आमी पळयतना आतां जेरुजालेम इस्रायल एस्टॅब्लिश जालें आतां यहुदी तांचें मेन तांचो एम आनी दर्शन कितें सांगल्यार मेस्साया खातीर थंयसर टेंपल बांदीचें म्हणून आमी पळयता हो जावन आसा सेकंड गुर्त जावन आसा थर्डली आमी पळोवचें तर जाल्यार थर्ड गुर्त पळोवचें तर जाल्यार सुवार्ता सगळ्या संवसाराक सुवार्ता न्ही 24/7 आमी पळोवचें तर जाल्यार माथेव नंबरला सुवार्तेंत सगळ्या संवसाराक सुवार्ता परगट जायची सगळ्या संवसाराक सुवार्ता परगट आज आमी पळोवचें तर जाल्यार ही जेजू क्रिस्ताची सुवार्ता आमी 50 वर्सां आदी पळोवचें तर जाल्यार 50 वर्साचे पाटी पळोवचें तर जाल्यार ह्या 50 वर्साच्या आतां आमी पळोवचें जाल्यार टिवींत आसा रे टीव्ही आतां पळय सबार टीव्ही आसात न्ही गे सबार इंटरनॅशनल सबार टीव्ही यूट्यूब चॅनल पळोवचें तर जाल्यार हर एक मॅगझिनान जर तर जेजू क्रिस्ताची सुवार्ता प्रगट जावन आसा खंडीत
स्वार्थ प्रगट जावन आसा सगळे संवसाराक जेजून सांगले न्ही सगळे संवसाराक स्वार्थ प्रगट जावचे उपरांत अंत येतलें सांगू आतां आमी पळोवचें तर जाल्यार आमचे दीश पळोवन जाल्यार अरे एका कडेन जेजू क्रिस्ताची स्वार्थ प्रगट जाता विरोधी आसा तरी की स्वार्थ प्रगट जावन आसा जायतितले कानून आसात स्वार्थ प्रगट जायना बरें थोड्या कंट्रीन जायतितले कानून आसात चायनांत आमी पळोवचें जाल्यार कितली स्वार्थ प्रगट जावन आसा रशियन कितले स्वार्थ प्रगट जावन आसा मुस्लीम कंट्रीनी कितले स्वार्थ प्रगट जावन आसा खंय तर जाल्यार स्वार्थ बंद जावना देवाचे संकळींनी बांदूंक जायना म्हणटा जायना वय वय पावलो तें म्हणटा म्हाका संकळींनी बांदल्यात हांव सुवार्था खातीर बंद पसंद आसा पूण देवाच्या उतराक बंदड ना म्हणटा पावल देखून हे सर गणित आमी पळयतना आज जेजू क्रिस्ताच्या येण्याच्या 11च्या दिसांनी आमी आसा मरे तेंच अशें कित्याक मरे आतां जायत्यांक अशा विशयान कितें खंयचीच जाणवली कित्याक मरे आतां देवाचे उतर म्हणटा नोयाच्या काळार लोक खातालो पियेतलो गम्मत मारतलो काजर घेता काजर बुडतो लायलोच कळना म्हणटा कळना तत्त परिस्थिती आतां जे आसा जे समाज जाती आसा पळय जेजू क्रिस्तान मनशां पोतेत आसतना हेंच घडता नव्याच्या काळार घडल्यान घडिता आतां घडतेत आसा कित्याक म्हळ्यार आतां इतलें देवाचें उतर प्रगट जाते आसा हर एक मिडियार सोशल मिडियार सुवार्ता आतां हांव एक जस्ट पळोवन आसलो आंध्रांत लोक बहिरंग तरान मायक काडून लोक रस्त्यांनी सुवार्थ प्रगट करनात कित्याक म्हळ्यार हें देवाचें काम सोन आसा कित्याक बळवंत पवित्र काम चलोवन आसा कित्याक देवाचें उतर फुलफील जायचें कित्याक सगळ्या संवसाराक सुवार्थ प्रगट जायचें कोणाकी म्हाका मेळोंक ना देवाचें उतर म्हाका मेळोंक ना फाल्यां वचून ते रावतना म्हाका कोणें सांगोंक ना म्हाका मेळोंक ना म्हण सांगोंक ना खंडीत जावन कित्याक म्हळ्यार आज तुज्या घराच्या भितर येता टीव्हीर तुज्या घराच्या भितर येता तुज्या हातांत मोबायलार येता आसा कित्याक म्हळ्यार आज म्हाका तें परवां वचून सांगोंक ना म्हाका देवाचें उतर मेळ्ळो ना म्हाका कोणें सांगोंक ना सांगोंकूच ना कित्याक म्हळ्यार तुजें सगळें तूं पळयताय तुज्या टीव्हीन सगळें तूं पळयताय तुज्या मोबायलार सगळें तूं पळयताय तातूंत तुका सुवार्थ येता न्ही वय आनी दोन प्रामुख्य संगती कितें म्हणून सांगल्यार पळयता आमी जेजू क्रिस्तांवाचो गुरूत कितें म्हणून सांगल्यार जनवरां तित्त तिरुगाडोर म्हणटा डॅनियल प्रवादन न्ही जोन थंय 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 बरो पॉयंट करीत आसा न्हू आतांचें पॉप्युलेशन पळयल्यार आमी पळयता 700 crores आसात पॉप्युलेशन 800 crores क्रॉस जालें न्ही 800 2000 सर्वे प्रकार म्हणटा 2015 ते 1200 crores पॉप्युलेशन जाता म्हणून सांग समज डबल तर मनशाक वस्ती करूंक कित्याक म्हणटा फास्ट 2000 म्हाका आसता 2000 आमच्या इंडियाचें पॉप्युलेशन सुमार 99 crores जालें आतां 140 क्रॉस जाला क्रॉस जालें कितले देखून हें जाल्यार प्रबोधन जाल्यार न्ही बायबला प्रकार डॅनियलाच्या प्रबोधन ग्रंथा प्रकार हें फुलफील जालें आतां इतलो लोक जाल्यार लोकांक परवा वस्ती करूंक व्हेकलां खाण जेवण पॉप्युलेशन खाण जेवणाचें कितें म्हणून सांगल्यार त्या फॅमिली येता बरा घालूंचे चान्स आसता आनी लोकांचें विजडम घे तिलवळेक इच्छा म्हणटा जेजू क्रिस्तान आतां आमी पळयता कितले टॅक्नॉलॉजी आयला एक व्हेकलां पळोवन जाल्यार कितले टॅक्नॉलॉजी हांव चिंता पवित्र पुस्तकांत आमी पळयता तर जाल्यार खंयचो चॅप्टरांत लोक नेकेत्राच्या शिकारणें वचून वस्ती करूंक न्ही अबाकुका म्हणून दिसता अबाकुका फर्स्ट चॅप्टर ओबेद्या 1:1 कितें म्हणटा म्हळ्यार लोकांचे विजडम सोडला गे लोक चिंता काले हांव स्टारांत वचून चंद्रांत वचून आतां पळय स्टार म्हणटा चंद्रांत ते वचून वस्ती करून वचून पूण देव म्हणटा तुजे कितलें जानवाय सडल्यार हांव तुका थंय सकयल लोटून घालता म्हणटा देव ओबेद्या बुकांत जानवाय मनशाची तितली जानवाय सोडल्या आनी पिडा नाका जाले पिडा नांव नातले पिडा सोडून तसा जेजू क्रिस्तान अंटू रोगा देवाचें उतर पुरो बरोवन गेला न्ही बस वय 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 हे पुरा जायचें न्ही गडीचें गडाचें कितें तोंडांत हांव तें भायर सरलां तें जायचेंच न्ही नातलें कशें तें फुलफील जावचें देवाचें उतर न्ही भुंयकंपाच्या विशयान आमी पळोवचें जाल्यार चरित्रांत घडलें हांवें एक हें करून हाडला हांवें सर्वे करून हाडला हांवें भुंयकंप इतलें जालात गे भुंयकंप फाटल्या 25 years जाता न्हू आमी पळयता जपानांत हांव धरलें इंडियाच्या लातूर धरला रे जाल्यार इंडियाच्या महाराष्ट्रांत धरल्यार आमच्या देशांत हांव धरलें सगळ्या वर्ल्डांत जपानांत हांव धरलें आमी पळोवचें तर जाल्यार इतले भुंयकंप जाल्यात गे अर्थक्वेक जाल्यात गे ही पुरो खुणां आमी पळोवचें जाल्यार गुर्त आसात न्ही गे जेजू क्रिस्ताचे येण्याचे गुर्त जावन आसात ह्या संवसारांत वायरस
व्हायरस आता लास्ट टाइम 2020 आयलाय आम्ही कोरोना पळोवनचे तर जाल्यार पवित्र पुस्तकांत आसा अंटुरोगा वय पवित्र पुस्तकान बरयलेंत वय आसा हे पुरो जेजू क्रिस्त येवचे प्रवादन आहे वय हाजे गुर्तू जावन आसात देखून 11चे दिसांनी आमी आसा जेजू क्रिस्ताचे येणे बेगीनच आसा अच्छा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आज आमी तयार जावन आसाजे 100% 100% तयार जावन आसाजे कित्याक एक ल्हानशें एग्जाम्पल आमकां माथ्यावचे 25 वर्सां सांगता आनी एक दोगां 10 देडींचे ओपारेन 10 देडींचे ओपार कित्याक म्हळ्यार आज आमी आयकता कित्याक म्हळ्यार ते 10 देडींकी वरेता विशयान कळीत आसलें 10 देडींक कळीत आसलें तातूंत 10 देडी तयार जाले 10 देडी तयार जावन गेले तरी की 5 देडी सांगाता तेल आसलें दिव्या सांगाता 5 देडी खाली दिव्या सांगाता मात्र गेले होरे तेंचे सगळ्यांक गुत्त आशिल्ल्यान कित्याक त्या देखून ते तयार जावन गेल्ले काजराचे माटो वचोंक खंडीत जाल्यार होरे तेतना वेळ जालो न्हिदून पडले आवाज मध्यान आवाज येतना ते तयार जाता 10 देडी 5 देडी लागीं तेल ना आज असले तेल नातले कितले देडयो आमच्या संवसारांत आसात त्या देखून जेजूचे येण्या आमी आयकोन खान दमचें न्ही आमी आयकोन आमी खान उक्ते करून आमी ते येण्याक आमी तयार जाल्यार खंडीत आमी सर्गीचे संतोशाक आमी भागीदार जाता ह्या वरताच्या काजारांत आमी भागीदार जावन खंडीत आमकां एक अवकाश आसा त्या देखून फास्टर थँक्यू देव बरें करून तुमकां आमच्या लोकांक जायतें देवाचे उतर जावन कित्याक म्हळ्यार ही समजणी आमकां खंय भायर मेळटा की आमी सांगूंक जायना मेळिल्लो अवकाश लोकांक हे कोण आयका तेन्ना तो आपणावन खाण गेल्यार खंडीत त्या ताच्या सर्गेच्या त्या संतोशान तो भागी 100% साद आसा त्या देखून फास्ट तुमकां देव बरें करूं आमच्या आसरे टीव्हीन येवन तुमी ह्या संतोशचे बरे खबरांत जायते लोकांक आमच्या देवाच्या उतरा विशयान समजणें जेजूच्या येण्या विशयांत वेळाचो अभाव आसल्यान हे कार्यक्रम आनी एक हप्त्यांत मुखार सुनारता तेदल पर्यंत पळय आसरे टीव्ही देव तुमकां आशिर्वाद करूं.